सर्तींच्या उक्तावणाक प्रधानमंत्री मोदी येता गोंयांत. 26 तारखेर फातोर्डा स्टेडियमात सुवाळो. 10 सुवातींनी कार्यावळींचें लायव्ह प्रक्षेपण. मंत्र्याक प्रयोग करपाचे असल्यार आपल्या मतदारसंघात करचे, पेडण्या न्ही म्हणटा जीत. पेडणेचो झोनिंग प्लान स्क्रॅप करचो, थळाव्यांक विश्वासात घेवन नवो करचो. पेडणेकारांक विश्वासात घेतल्यार झोनिंग प्लान फाटीं घेवचो ना. आपली जमीन कन्वर्ट करूंक जीत आयिल्लो म्हज्या घरा, टीसीपी मंत्र्याची चढाई. इश्यू दिल्ली व्हरपाची तयारी. सत्तरीतल्या सुर्ला राना वाठारात भोंवता अस्वलां. 17 वर्साच्या एके चलयेचेर हल्लो, चली जखमी. थळावे म्हणटा, राना खात्यान लक्ष घालून उपाय काडचो. कर्नाटकान कळसाच्या बांदकामाक काडिल्ले टेंडराक अर्थ ना. परवाने मेळे मेरेन बांदकाम करूंक मेळना, एजी म्हणटा. 11 नोव्हेंबराक सुप्रीम कोर्टात खासा याचिकेचेर सुनावणी. पब्लिक ग्रीवन्सीस खाते बंद, मानवाधिकार आयुक्त रिटायर, 5 म्हयने जाले नवो आयुक्त ना. 500 केशी पेंडिंग. गोवा फॉरवर्डाची सचिवालयार मोर्चाची शिटकावणी. मिशन रॅबीज मुक्त गोवा. वर्ल्ड वायड वेटरिनरी सर्व्हिस इंडियान जनावरां सांबाळ खात्याक घेवन सुरू केल्या फुकट रॅबीज वाशिनीकरण मोहीम. बानोड्या उक्तावण. आणि आशियाई गेम्सात भारताची विक्रमी कामगिरी चालूच. फाटल्या आशियाई गेम्साचो 70 पदकांचो विक्रम मोडलो. आता मेरेन 95 पदकां, 22 भांगरा पदकां. अजून 2 दीस उरल्यात.